सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे असो. सालुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुमका येसोव्या. जेजू आपल्या शिसांक सांगी लागलो. एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आणि ताका आसलो एक कारबारी. हाणें ताची आस विबाडल्या म्हूण धन्या लागीं फिर्याद गेली. धन्यान ताका आपोवन म्हळें, हें कितें हांव आयकतां? तुज्या कारबारपणाचें सगळें लेखपाक म्हाका दी. ह्या फुडां तुवें हांगा कारबार चलोवंक जायना. तवळ तो कारबारी आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो, म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत काडच्यार आसा. हांव आतां कितें करूं? कोंडू म्हाका त्राण ना. भीक मागूं म्हाका लज दिसता. म्हाका कामांतलो काडटस कोणेपणी म्हाका आपणाच्या घरा गेशें हांवें आतां कितें करी जाय तें म्हाका समजलें. देखून आपल्या धनयाच्या रीणकाऱ्यांक एक एकल्याकच ताणें आपयलें. आपल्या लागीं ताणें विचारलें, म्हज्या धनयाक तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 कुतयो तेल. ताका कारबारी म्हणालो, घे तुजें करारपत्र, बस वेगी आनी 50 म्हूण बरय. उपरांत आनी एकल्या लागीं ताणें विचारलें, तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 गोणी गोव. कारबाऱ्यान ताका म्हळें, घे तुजें करारपत्र आनी 80 म्हूण बरय. त्या आनी तिच्या कारबाऱ्यान शाणेपणान आपलें काम केल्ले खातीर धन्यान ताका शबासकी दिली. कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणा तसले लागीं चलत आसतना उजवाडाच्या मनशां प्रास कितल्याकी चड हुशार म्हणयेत. देवाचें उतर हें. क्रिस्ते मोगाच्या भवनो भयणीनो, एका सोराक पाशी दिवंक व्हरतले. ताका गळपास दिवच्या पयलें ताची निमाणी आशा कितें म्हूण ताचे लागीं विचारलें. तो म्हणूंक लागलो, म्हजे कडेन एक गूट आसा. तो हांव तुमकां कळीत करिना जाल्यार तो गूट म्हजे संगी मरण पावतलो. पूण हो गूट हांवें केवल रायाक मात्र सांगचो. राय आनी ताचे सर्व मंत्री धांवून ताचे लागीं आयले. कायद्यान ताचो गूट सांगूंक सुरू केलें आनी तो म्हणूंक लागलो, म्हजे कडेन एक ल्हानसो मुंगो आयिल्लो नाल्ल आसा आनी हो नाल्ल म्हाका आज लावंक आसा आनी त्या देखून तुमी एक गुंडी कोंडा. आनी ताच्या आशे प्रकार तांणी एक गुंडी कोंडली. आनी तो म्हणालो, म्हाका आशा आसा हो नाल्ल लायचे, हो मुंगो आयिल्लो नाल्ल हांवें लायचे. कित्याक ह्या नाल्लांत एक विशेशता आसा. कित्याक थोडेच म्हयन्यांनी हो नाल्ल एक सशी जातलो आनी फळां दिवंक लागतलो. त्या देखून हो नाल्ल आज म्हाका लायचे, पूण एक शर्त आसा. हो नाल्ल कोण नितीन आनी सतान जियेला ताणें मात्र लावी येता. त्या देखून हांव एक सोर, हांवें तो लायल्यार तो नाल्ल जीव जावचो ना. त्या देखून तुमच्या मदें राय आनी मंत्री आसात हांगासर, तुमच्या मदें कोण नितीन जियेल्यात, कोण सतान जियेल्यात, कोण बरेंच करून गेल्यात, तांणी मात्र हो नाल्ल लावयेत म्हूण ताणें सांगलें. आनी अशें थंयसर मुखार आशिल्ले मंत्री एकलो म्हणूंक लागलो, हांवें म्हज्या जिवितांत थोडी सूख केल्या, थोडें फटी मारलां. त्या देखून म्हजें जिवीत तितलें नितळ ना. त्या देखून म्हज्यान हो नाल्ल लावंक जावचें ना. आनी थंयसर आशिल्लो खजानदार तोय म्हणूंक लागलो, हांवें म्हजें लेखपत्रांत इल्लें चड उणें केलां, जायते फावटी इल्लो मोस केला. त्या देखून म्हज्यानी हें काम जावचें ना. आनी थंयसर आशिल्लो सकडी रायाक पळोवंक लागले आनी राय म्हणालो, हांवें म्हज्या वैयक्तीक जिणेंत जायते फावटी फटी मारलां, जायते फावटी आनीतपणान जियेलां. त्या देखून म्हज्यानी हो नाल्ल लावंक जावचो ना.
आनी ते एकामेका पळोवंक लागले आनी रायाक ताची सूख ताचे अनितपणाचें जिवनाचें उगडास ताका आयलो आनी ताणें ह्या सोराक बोगसाणें दिलें आनी सुटका दिली. म्हाका न्हू ही एक केवळ काणी पूण जायतें सत जायतें शिकोवंक आमकां त्या काणयेंत आसा. जर तर आमच्या समाजान आमच्या भोंवरी आमी पळयता जायतें दगालबाजपण जायतें फटकीरपण थोडे फावटी फटी मारनच जिवनचो लोक आमकां आयकूंक मेळटा आमकां पळोवंक मेळटा जायते फावटी आमच्या जिणेंत आमकां बगूंक मेळटा. जायते फावटी आमचो लोक वा आमी जावंक पुरो धाकट्यो करण्यो आमी करता आस्त भितर घालता फटी मारता पयशे भितर घालता आनी अशें जायते फावटी निंदा आमी उलयता जायत्यांचें नांवां आमी पाड करता आनी अखेरेक आमचे टीव्हीच्या माध्यमांनी पेपरांनी येवचें तें भ्रश्टाचार अनितपणा विशीं आमी वाचता एकामेकाक सांगता आनी आमचो टायम तसोच पास जाता आनी आमचें तें आसा म्हणलें आमी विसरून एकामेकाच्यो खोडी काडन आमचे जिणी आमी पसार करता. जायते फावटी काळोखांत आमी जियेता मेळ्यांत आमी जियेता आनी अशें बरेंच आमी उलोवन वेता. जायते फावटी आमच्याच विशयान आमी बरें एकामेकाक सांगता आनी आमचें काळें जिवीत मेळ्ळें जिवीत आमचें जिवनूच आमी मुखार वेता. आयच्या सुवार्थेंत ती असलेंच एक घडीत आमकां आयकोंक मेळ्ळें. ग्रेस्त मनशाचो तो कारबारी ताच्या धन्याची आस्त तो भितर घालता विबाडटा आनी तो ग्रेस्त जाता आनी अशें तो धन्याच्या हातान तो सुरकोन पडटा म्हणटा आसतना तो कितें करता तो कितें चिंता सूख मागोवन सूख वळखून हांव बरें जिवीत जियेता म्हूण तो मुखार सरना पूण एका सुखी वयर आनीक सूख करन उरिल्ल्यांक तो नश्टार घालता आनी आपल्या त्या अनितपणांत तावन सुटका सोडूंक तो ताची बुदवंतगाय वायटाच्या मारिफात तो उपयोग करता आनी आमकां विचित्र जाता कित्याक म्हळ्यार तो धनी ताका शबासकी म्हणटा आनी जेजूय त्या अनितपणान जियेल्ल्या मनशाची शबासकी तूं सारता कित्याक शबासकी दिता ताच्या वायट खोट्या मंडवळीक न्ही पूण ताणें त्या लजेन तावन भायर येवंक ताणें जोडिल्ली ती ताचें शेणेपण त्या खातीर तो धनी ताका शबासकी म्हणटा. जायते फावटी दुडवाची आशा मागीर आमच्या आस्तीचो हरबोस अबलेश आमकां आसा आनी ही पिडा ही रीत जिणे रीत आस घालची न्ही. जेजून येवच्या पयलीं ती आसली आनी आमी पळयता जायते प्रवादी आमोस प्रवादी होसेया जेरेमाया आनी हेंच लोकांक सांगलें अनितपणान तावन भायर येया भ्रश्टाचारांत तावन भायर येया आनी तांच्या तुमी प्रवादीच्या पुस्तकांत आमी वाचलें तर जायते फावटी प्रवादी आमोस प्रवादी होसेया हेंच आमकां सांगतात. ते म्हणटात त्या काळाचो लोक दुबळ्या धाकट्या लोकांचो बेपरवाती करिनातली आनी अशें तांकां ती नश्टान घालतली तांकां ती मोलाक विकून खातली आनी अशें तांकां तकडेनी ती मेजोवन तांच्या वण्यांक ती समा करन वणे विकून तांकां ती वण्याक समा करन तांकां ती आपणयतली. म्हाका न्हू तर हें सर्व आमी पळयतना दुडू आस्त बुदीक ग्रेस्तगाय ती पाडगी. जर तर आमी सवाल आमकांच विचारलें तर जायतीं आन्सर्स वा जायत्यो जबाबी आमकां आमचे तावन आमकां मेळटल्यो. खंडीत जावन दुडू ग्रेस्तगाय आमचें तें आसचें आस्त बुदीक खंडीत जावन पाड न्ही पूण तें खंयच्या रितीन आमी आपणयता खंयच्या रितीन आमी गळसिता खंयच्या रितीन आमी तें जमयता तें भोव गरजेचें. दुडू नासतना आमकां कसलेंच काम करूंक जायना. दुडू नासतना आमकां ही रितीर करूंक जावचें ना. आमकां जायतो खर्च आसा जायतो दुडवाची कुमोक आमकां जाय पूण तें खंयच्या रितीन आमी गळसिता खंयच्या रितीन आमी जमयता तें आमी भोव मुख्य जावन आमकां समजून काडूंक आसा. जायते फावटी
जेजून सांगले आसा खंयच्याय साकरान दोग दनयाची साकरी करूंक जायना, कित्याक एकल्याक तो जळयतलो आनी दुसऱ्याचो मोग तो करतलो, एकल्याक लाभदवन दुसऱ्याची तो बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची आनी दुडवाची साकरी करूंक एकसपणी जावचें ना. जर तर अशें जेजू म्हणटा आमी दुडवाची साकोर जावंक नजो, दुडवाचे साकोर आमी जावंक नजो. दुडवाची गरज आमकां आसा, त्या देखून दुडवाचेच साकोर आमी जावंक नजो. दुडवाचे साकोर जावचें म्हळ्यार दुडवाचे गुलाम जावचें, अनितीन अन्यायान अप्रामाणीकपणान जियोवचें, हेरांक फसवून फटोवन अनितपणान जियोवचें. आनी जायते फावटी आमी सांगणी आयकल्या अति आसे गती केडू, जायते फावटी फादरापांनी शर्मावांनी आमकां सांगलें आमी आयकलां, जायते फावटी दुडवाच्या आशेन आमी वता, एका कुशीन व्हडलें राज आमी बांदता आनी अखेरेक ते राजान आमी जियोंक शकना. एक फावटी एक सुराती आसलो, जायती दुडवाची ताका आशा आसली, सर ताच्या कुटुंबाची ताका मरोवंक ती राखतली आनी तो एक केदळा मोरता म्हूण ती राखून आसली. अखेरेक तो मरनास जालो. अखेरेक ताच्या हातांनी ताच्या पुतांनी वचून 2 रुपयाची नाणयां ताच्या हातांत दिली आनी अशें ताणें हातांत घट्ट ताच्या मुठीन ताणें घट्ट ती नाणयो हातांत दवरल्यो आनी ताणें अखेरेचो उस्वास सोडलो. मग अशें न्हू, देवान आमकां 2 हात दिल्यात. दोनी हातांनी दुडू आरावन दवरन, ग्रेस गाय आरावन दवरन, तें पुंजोवन दवरून आमचें जिवीत जिवच्या खातीर न्ही, एका हातान आमकां मेळटा तें आनी एक हातान आमी हेरांक वांटून दिवंक पवित्र सभा देवाचें उतर जेजू ख्रिस्त आमचे तावन तेंच तो आशेता. आमची ग्रेस्त गाय आमकां हेरां थंय वचूंक, देवा थंय वचूंक अडकळ जावंक नजो, बगार ती देवा थंय हेरां थंय वचूंक एक वाट जायजे, देवा थंय सर्गराजाक वचूंक ती एक निसण जायजे म्हूण आमकां पवित्र सभा शिकोवन दिता. आनी हेंच आयच्या मिसाच्या बलिदानांत आमी नियाळटा. जेजून ताची कूड आनी रगत, मांस आनी रगत आमकां ताणें वांटून दिलें. इंग्लिशांत आमी म्हणचें आसा, टेक दीस ऑल ऑफ यू अँड ईट ऑफ इट. जेजून म्हणूं ना ईट इट म्हूण सांगूं ना, तेंच खाया म्हूण सांगूं ना, तांतलें खाया. कित्याक जर तर आमी जेजून म्हणलें तर ईट इट म्हणलें तर एकलोच वचून आरावन दोन खाता आसलो. ईट ऑफ इट म्हणा म्हणजे ती कूड आसा, ताची कूड आसा, तांतलें त्या कुडींत आमी भागीदार जावन त्या कुडीचे वांटे जावन ते कूड आमी वांटून घेवंक आसा. आनी अशें जियेल्यार मात्र आमी खरे क्रिस्तांव जाता आनी आमी बसवणी केल्ली ती, आमी बौतिस्मांत स्विकार केल्लो तो साक्रामेंत आमी खऱ्यापणीन जियोंक शकता. आनी अशें आमकां देवान दिल्ली ती बुदवंतगाय, ती जाणवाय, ती चतुरताय, तें शाणेपण नितीन जियोंक आमकां कुमोवंक जातलें. आनी अशें आमचें क्रिस्ती जिवीत बऱ्या तरान सोबीत रितीन जियोंक आमकां फावो जातलें. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.